बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सगळ्यांची जय ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. बाबा भयणा मावे पवित्र दिसाचे बेगीन हांव ते परी वाटो घेवच्या खातीर आमचे पातकां ओळखून घेवया. दूख धरून आमच्या पातकाचे बोगसोणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायटाक हाडून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो घोर अपराध. ह्या सोदपाक घेवन सदांच पाल मारे सगळ्या दलितांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची ताकलूक करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावून सुमया ताकलूक कर. क्रिस्ता ताकलूक कर. सुमया ताकलूक कर. प्रार्थया. आमचे गरजो मागणी दिनवास आमी तेच्या मुखार हाडुया. मुखेलीत भशेन ह्या दिसांत आमी मागता सोंपलोल्या लावरा फातिमा सिक्वेरा जिका एक वरस करता जेजूच्या पुनर्जीवनपणान तिका आव्हान मागुया. तशेंच आमची मागणी कोविड-19 पिडेन सांपडलेल्या लोकां खातीर आनी तांची राखण करतल्या खातीर सांबाळ करतल्या खातीर चालू दवरुया. देवा आमच्या बाबा तुझी भुरगीं आमकां करून उजवाडाचीं भुरगीं जावच्या तुवें आमकां आपयलें. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमकां सदांच जियेशें कर. आमच्या सुम्याक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक. आमोस प्रवादेच्या पुस्तकावेले वाचन. वायट सोडून दियात आनी बरें तें करून मोन लायात. अशें तुमी जियेतल्यात आनी तुमी सांगतात ते प्रमाणे सर्वेस्वर दरबाराचो देव खरेपणी तुमचे सगळे आसतलो. वायटाचो दुवेस करात आनी बऱ्याचो मोग करात. शाराच्या दारवट्याचेर नीट सांबाळात. असो सर्वेस्वर दरबाराचो देव झुजीच्या उरलोल्या जम्याची घोडे दया करीत. सर्वेस्वर अशें सांगता. तुमच्या परबांचो हांव दुवेस करतां, कांताळो धरतां. तुमच्यो दोबाची जमाती पळोवन हांव खुशाल जायना. तुमी म्हाका होम भेटयतात तेन्ना हांव तुमच्यो भेटोवण्यो नाकारतां आनी धाकट्या मोठ्या वासराच्या यत्नाचेर हांव नदर पर्यान मारिना. तुमच्या गिताची बोबाट म्हजे सोशिल्ली पयस काडात. तुमचे किर्लोल्याचे संगीत म्हज्या कानार पडून दिवं नाकात. थांबून आसतना व्हांवतल्या व्हाळा भाशेन जावं दी तुमचे प्रमाणीतपण.
देवाची उतोवणी, देवाची व्हड उपकार. देव आमचे कडेन उलयला, मोगान ताच्या उऱ्यार साबार पेपरींत दिवया. प्रमाणीक मनशाक देवाची सरवण फांकयतलो साबार. प्रमाणीक मनशाक देवाची सरवण फांकयतलो. आयक म्हजे पर्शी सांगता ते आयक. इस्रायला तुजे विरोध रुजवाट दिता. हांव देव, पळय तुजो देव. सभा प्रमाणीक मनशान देवाची सरवण दाखयतलो. तुज्या यत्नांनी कसलीच चूक म्हाका मेळना. तुजे होम बी सदांच म्हजे आसात म्हजे मुखार. तुज्या बरांतलो आनी एक पाडो लेगून हांव मागचो ना. तुज्या हिंडांतले कोडे बी म्हाका नाकात. सभा प्रमाणीक मनशाक देवाची सरवण दाखयतलो. कित्याक रानां वनांनी सगळीं सावसां आनी हॉसारांनी म्हज्या दोंगराचेर भोंवतात त्योय मोनजाती म्हज्योच. मळबावेली सगळीं म्हजे ओळखीची. जमनीर चलता ती सगळीं म्हजे आधीन आसा. सभा प्रमाणीक मनशान देवाची सरवण दाखयतलो. म्हाका जर भूक लागली हांव तुका सांगपाचो ना. कित्याक वासुदरा म्हशी आनी तिचेर बोरला तितलेंय हांव कितें बैलाचें मांस खाता वो बोकडेचो रगत पियेता काय. सभा प्रमाणीक मनशान देवाची सरवण दाखयतलो. म्हज्यो आज्ञा उचारून तुका कशें फटवता आनी परत परत म्हजो करार तुज्या ओंठाचेर कित्याक. तूं तर म्हजे सुमर्दीची करताय बेपरवा आनी म्हज्या उतरार वाऱ्यार वचूं दिताय. सभा प्रमाणीक मनशान देवाची सरवण दाखयतलो. शुभ वर्तमानाक काळजा मनाची तयारी करुया. सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय. आपल्या रसना भितर मालगोडी जावं आमी. आपल्या उदार खोशी स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केली. सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय, सर्वेस्वरा जय. Serviscor तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. गादारा प्रांतांत दर्याचे पेले तोडी जेजू आयल्या उपरांत देंवचार बसलोले समाधींतले भायर सरून आयलोले दोग मनीस ताका मेळ्ळे. इतले भिरांकूळ ते आसले की कोणाकूच ते वाटेन वचूंक आडी जायनासलें. आनी ते बोब मारूंक लागले, जेजू दाविदाच्या पुता, आमचे सोरी तुका कसलें काम आसा? वेळ पावच्या आदींच आमकां वळवळावंक आयलाय कितें? ते आसलेले थंय कावन मातसो पेल्यान दुकराचो एक व्हड इंड चोरतालो आनी देंवचार जेजू लागीं अशें प्रार्थून मागूंक लागले, हांगा सरले आमकां भायर घालताय जाल्यार दुकराच्या हिंडान आमकां धाड. आनी ताणें ताका म्हळें, वचात. आनी ते भायर सरून दुकरांनी वचून रिगले आनी सगलो हिंड नेटान वचून कोळसा वेल्यार दर्यांत उडकी मारून बुडोवन मेलो. राखणें पडून गेले आनी दोंगरांत येवन घडलोलें तें आनी देंवचार बसलोलें कितें जालें तें सगलें ताणें पळीत केलें.
हें आयकून नगरांतलो सगळो लोक जेजूक मेळूंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयना फुडें आपल्या गांवा भायर वच म्हूण ताचे लागीं मागूंक लागलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें Magwalay kita, Krista. अपुरबायेच्या भावा भयणांनो, कांय पावटी हांव असोच ओगीच चिंतूंक बसता. कांय पावटी जें कितें आमच्या सरभोंवती घडटा तें हांव वाचता, पळयता तेन्ना एक व्हडलो हुस्को काळजांत कसो उदेता. मनीस आज आपलें मनीसपण विसरला काय? मनीस आज आपूण देवाचेर वचना म्हणून हें दर घडयेक नियाळूंक चुकता काय? जशें म्हजें जिवीत पवित्र तशें दुसऱ्याचें जिवीत पवित्र. जसो देवान म्हाका रचला तसो देवान म्हज्या पेड्याकूय रचला हें आज आमच्या समुदीक जिवितांतलें भायर सरून गेलां काय? कांय अश्यो घडण्यो घडटात तेन्ना असो म्हज्या मनांत नियाळ येता, असो घुस्पता, असो बारीकसाणेन चिंतता. एक म्हयनो फुडें आतां जातलो अमेरिकाक मिनियापोलीस म्हणटा थंयसर त्या जॉर्ज फ्लॉयड ह्या भावा सगळें कितें घडलें न्ही. आनी घडणे उपरांत जी सगळी उत्सांबळाय, जे सगळे आवाज उठले ते एक भाशेन आमकां भितरल्यान जागयताले आमचें सगळ्यांचें जिवीत देवाच्या हातांत आसा. मनशाक सगळो अधिकार ना आपणाक जाय ते भाशेन दुसरे सगळे तरेन वागूंक. आनी आतां हालींच जेन्ना तामिळनाडू हांगासर पुताक आनीक बापायक असलेच तरेचें एक मरण ताकाय फावो जालें तेन्नाय परतून हे काळजांतले उलास भायर सरतात. मनीस खंय पावला काय? कशे तरेन मनीस इतलो धारून जावंक लागला काय? आमच्याच भारतांत पासून जेन्ना एक गँग दुसऱ्या गँगाचेर हाड, जेन्ना एकलो मनीस दुसऱ्या मनशाचेर हाड, दुस्मानकायेन मारूंक पासून येवजिता, सुरयो घेवन कोण कोणाचो हात कातरता, कोण आर्मां घेवन येतात, जिवेशी मारपाची चिंतना घेवन तेन्ना आमच्या भितरलो देव तो भायर सरून देंवचार बसला काय आमचे? आनी हेच पासत मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयची ही वाचपाक घडये आमकां परतून आपयतात, आमचो अंतस्कोर जागयतात, ओळखून घेवपाक आमी देवाची रचना, आमचें जिवीत पवित्र. आमी वचकून आमी बरें चुकता, आमकां बरें दुस्मानकायो आसत, पूण आमच्यांनी दुसऱ्यांचो जीव घेवपाक जायना, दुसऱ्यां जिवेशी मारपाक जायना. आमच्या जिविताचो रचणार तो देव. आनी देखून आज पळय आमोस प्रवादी पळय आमचे कडेन आमकां शिडकायता, आमकां उलो करता तो वायट सोडून दियात, बरें तें करूंक मन लायात. अशें तुमी करीत जाल्यार सर्वेस्कोर दरबाराचो देव खरेपणीन तुमचे सगळे आसतलो. वायटाचो द्वेश करात आनी बऱ्याचो मोग करात. देखून तो म्हणटा आपल्या बलिदानां नाकात, आपण तांचे नदर पासून घालिना. जें कितें देवाक पासत आमी थोडे फावटी करता ते पेल्या सगळें दयाळ जेयात, पेल्या सगळें देव आसा ते ओळखून घेयात. आनी हेंच म्हाका दिसता जेजू शिव वर्तमान आमकां शिकयता. कित्याक जेजून हे दोग जाण देंवचार बसले मनशां सगळें दिवपण कडेन पळयलें. हे मनीस देवाची रचना, तांचे देंवचार बसल्यात, तांचें जिवीत तशें जावपाक जायना. आनी जरी तर हांव तो देवाचो पूत म्हज्यान तरी कितें करूंक जाता तांचे पासून जाल्यार ताका ह्या पिडेंतलो निवारतलो, ताका तातूंतलो स्वताक सुटका दितलो. आनी हे पासून तो फाटीं फुडें आनी चिंतिना पळय. तांचे मदें बरेंपण इल्लें आसा तें तो ओळखून घेवता. देंवचार बसल्यार कितें ओळखून घेतला जेजू देवाच्या दाविदाच्या पुता, देवाच्या पुता. आनी हे पासून जेजू म्हणटा वचात, कित्याक दुखर ते मनशां हाताखाल आसात, ते दुखर मनशावर वयर येयनात ते. आनी तर वचात आनी कांय कितें दुखराक वायट जालें जाल्यार तें व्हडलेशें तें जेजून कडेन चिंतूंक ना जायत. पूण त्या लोकांनी ह्या दोगा मनशां सगळें देव पळोवंक कडेन ते चुकले कडेन जाय. कित्याक जेन्ना तांचो दुकराचो हीण गेलो, बिझनेस गेले पडले, हे पळयना फुडें तांकां ती व्हडली खोंत जाली. आनी देखून तांणी जेजू पासून आपल्या शारांतलो भायर वच म्हणून ते मागूंक लागले. सो दे फेल्ड टू रेकग्नायज that each one of us is a good person. आनी हेच म्हाज्या भावन भयणांनो, आज आमकां ओळखून घेवंक हें देवाचें उतर हुस्कायता. बडे कितले फावटी आमचे मदें हुसत जायत, केन्नाय घडये आमी चुकत घडये जायत, इल्ली दुस्मानकाय आमचे मदें जाता. पूण दुसऱ्यांक जिवेशी मारपाचें, दुसऱ्यांक दुखोवपाचें, दुसऱ्यांक निसणटण हाडपाचें, दुसऱ्यांक खाला उडोवपाचें, हें धोरण एका क्रिस्ताच्या पाटलादाराचें न्हय. आनी हें धोरण दर मनशाच्या काळजांतूय आसूंक फावना.
आमी सगळे देवाचे रस नांवतलो खंयच्या धर्माचो जावं तो जाती कातीचो जावं तो ल्हान व्हड गिरेस्त गरीब जावं जिवीत देवा कडसून आयलां आनी जिविताचें बरेंपण देवान आमकां दिलां एक एक जिवीत पवित्र तें तशें म्हजें तशें पेल्याचें हें आज आमी उडकून करपा मागुया आनी तरेन दुसऱ्या सभे आमी बरेंपण पडून जशे भाशेन जेजून बरेंपण पडयलें ते दोग मनशां सभे तांचे सभे देंवचार बसलो दे आर नॉट दे डोंट डिजर्व टू लिव लायक दीस दे डिजर्व टू बी रियल ह्युमन बिईंग्स ते परत तांचे सभे हे मनशाडे हाडपाक जेजून जेन्ना घडणी केली तर आमी असलेंच बरेंपण दुसऱ्या सभे उडकून दुसऱ्या सभेन दयाळ जावं दुसऱ्या सभे आमी पवित्रपण पडून आनी मोगान एकवटान आमी जीव वावरून आमकां कृपा आनी व्हड मागुया म्हज्या भयणी बाबानो हें मोशें आनी तुमचें बलिदान सरपदवीदार देवा बाबा मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या बलिदान आपल्या मनात आनी आमच्या कोणी सुवेच्या देवाक सर्वेस कोल देवा तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूची नांवीन सर्वेस्कोर तुमचे सव्य आसूं आमची काळजां उबारया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा स्वरूपकाडे आनी स्वरूपताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरुमताव जिव्या बावडटात ताचें पुनर्जिवणपण परगट्टाव आनी तीर बोरवेशार ताच्या मोहिमेवूत येण्याक ओतरेकताव देखून आतां देवदूतान भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेस्कोर तूं आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय सर्वेस्वराचें नांव येता ताका जय उंच सर्गी तुका जय जय बापा बरोच तूं पवित्र तूंच सगल्या पवित्रपणाची सोय तुज्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरून सोसूंक विचे आनी ताणें उलो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसान पिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस दियात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातूच ताणें कावच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसान दिली आनी म्हळें तुमी समेस दियात आनी खातले पियात ही म्हज्या रगताची काच नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षोने मेळच्या तुमचे पासप आनी समेस मनशां पासत ते वारो दिले हें म्हज्या उगडासा करात
दुसरो उदकार उच्चारून बाबाटाचो पूज करगुटिया सुम्या जेजू आमी हो मुडो खाता आनी काल जितले येता तितलेय पावटी तूं वैभवान येसर आमी तुजें मरण करगुटा बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उगडास करता आनी अशिविताचो मुडो आनी सोडमणीची काल तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी प्रगट शेवतोल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकचाय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा आखीक तुजे विस्तारलें तुजें पवित्रतेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बाबा फिलिप नेरी आमच्या कुंडी उरता आनी सगळे यत्निकी वर्गा बरोबर तिका आपूण मोगान वाडोव सर्वेश्वरा तुझ्या चाकोरनी लावरा फातिमा सिक्वेरा हिची काकूट कर तिका ह्या संवसारांतली तुवें आपोवन व्हेली जशी पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर ती मेली तशीच ताचे बरोबर ती पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवचो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोटजोडीक मुखामोळ करून फावो कर आमा समेस्तांची खेरीत भाशेन कोविड-19 हे पिडेन कश्टवतेल्या भावा भयणीची तूं दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारी देवाचे मारी सांगाती तिचो पती भाग्योन सुजे भाग्योन धरून दिता आनी सोद काडी तुका मागवल्यान ते सगल्या भक्ता बरोबर भाग्योन सुजे भास भाग्योन फ्रांसीस शावेर भाग्योन एग्नेसा बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच वरवीं त्याच सुसंगता त्याच जेजुताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान आमेन अपुरबायेच्या बाबा मिनान जेजून आमकां शिकयलां की आमचो बाप स्वर्गीचो मोगार बाप आमी सगळीं ताची भुरगीं आनी म्हणटच आमच्या दर एकल्या सभेन जेजून हें बरेंपण रिगयलेलें आसा हें बरेंपण दुसऱ्या सभ्यान ओळखून घेवन देखून दिसपट्टो गिरास पातकाचें बोगसणें जेन्ना आमी ताळणेन पडटात तेन्ना आमी देवाची कृपा सदोवप हें सगलें ह्या मागण्यांत आमी ओळखून घेता तर आमचे बापा आज मागणें म्हणटा आसतना दर एकल्या सभेन दिवची येता दर एकल्या सभेन बरेंपण आसा हें ओळखून मोगान शांतीतायेन आमी जिवंक जेजूचे केलेल्या मागण्यांत आमकां कृपा मागुया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आमी आमचेर चूक जाल्यार बक्षिसां तशी आमची पात्रां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो माशान ओतरेता तर आमकां तुजे उदार कामृतीन सर्व पात्रांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें दिशा धरून दिताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिसताल आनी तुजे कुशे परमणे तुका शांती दियान तूंच तिका एकवटान सांबाळ जची येताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं माये मोगान एकामेकाक जेजूची शांती मानुया देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर देवाचे शरीर संसाराचे पाप काडटले आमकां शांती जेजू देवाचो पूत
देंवचार बसलेले दोगांक सुटका दिता. होच तो जेजू आमची काळजां समाधानान भरता, आमकांय आपल्या आसम्यान धादोशी करता. ताच्या जेवणान वांटो घेतली सुभागी समया म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळची. भगवान जेजू, तो भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसा म्हूण हांव सोंपनाका. सगळे वस्तू पळोवन हांव तुजो चडसो करता, तुका म्हज्या वांगड्यान घेवंक आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांत ये म्हण तांत्रिकाय मागता. तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेगळयता आनी आमकांच तुका आयकता. तुजे कडसून वेगळो स्वरूप म्हाका कितें सिद्धी करता. आमीन. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराच्या उपकारांतय सगळ्या मनान काळजान आनी शक्तीन ताच्या पवित्र नांवांची वाखाणणी कर. प्रार्थना. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूंक हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणान तोखता तसलो फोड आमी काडूंक आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुम्हा समेस्ताचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून ह्या क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मागणें सर पदवेदार आनी काकूत सरा देवा, तुज्या आख्या रचणेचो तूं प्रेमीक मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकार कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. हांव ती कोणवाडायेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणाक येवंक हे पिडेक लागून धगधगतल्यान बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबाक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानाक एक गुणादीक वासीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुज्या लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक अनुभव करून भलायकी अधिकाऱ्यान गरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारून तुजे जाणवायेन उसवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. संसार सोडूया तुझे संगती आवासा. संसार सोडूया तुझे संगती आवासा. बापा
मोगलाचे सूर तुझे पवित्र आसणे आमच्या मध्ये हे वेळार आमी ओळखून घेता. पदवेदार आसणे, पिकवणीचें आसणे, मोगाचें आसणे, खऱ्यांनीच तो देवाचो पूत म्हूण देंवचार बसलेल्या दोगा जाणांनी पासून ओळखून घेतलें. तुका पळोवन ते torतल्ले. तुझे पवित्र आसणे आमचे मध्ये आमी ओळखून घेता. खरो देव तूं, पूण आमच्या मोगा पासून ह्या गुंड्या रुपान तूं आमच्या मद्यांची येताय. सगळे ल्हानविकायेन आनी कालतिकायेन मान लागून आमच्या काळजा मनाचो नमस्कार आमी तुका दिता. मोगलाचे सूर तूं सगल्यांक बरें बरी दायली. ते दोग देंवचार बसलेले मनीस ते दोलीन कडेन येताले आनी ती वाटूच एके भाशेन बंद जालेली. ते वाटे वेल्यान वचूंक कोणाकूच काळीज जाय नासलेलें. पूण तूं हे दोगांत आसलेले बरेपण ओळखून घेताय. तांचे देंवचार बसून देंवचार ताका पिडापीड दितात आनी हाका लागून ते दुसऱ्यांकूय वायट करतात. देखून सगलो गांवभर लोक घोडये ह्या दोगांचेर तिगटालो आनी तांकां जेजून बरें केलें म्हणून घोडये तांकां तें बरें दिसूंक ना. पूण तूं वेगळेच नदरेन पळयताय आनी हेच खातीर ह्या दोगा मनशाक तूं बरो करताय. हें दाखयता की दर एकलो तुका म्हत्वाचो. घडये ते लोकांक ते दोग मनीस तितले म्हत्वाचे न्हय. ते तशेंच मरून गेल्यार जातात. They were possessed by the evil, so they were abandoned by the people. No longer were these two men important for them. Probably they were from their own village. पण तूं तसो चिंतिनाय. तुका एक एक मनीस म्हत्वाचो. हेंच बरेंपण आमच्या काळजांत पोंचय. To recognize the goodness which you saw in each person, we may also see it. आनी देखून व्हडले आनीक चड करी नासतना तुवें तांकां पिकयलें. एके वाटेन दाखोवंक की मनीसपण सगळ्या वयर उरता. मनशाक देवान रचला आपल्या आकारान आनी आख्खो सृश्टी रचना एके भाशेन ताच्या हातान दिल्ली आसा. सृश्टीचो नाश करूंक न्हय, तो सांबाळ करपाक. पूण जेन्ना असलें अदृश्ट येता तेन्ना मनशान जबाबदारीन पावलां मारूंक. आज कितले कडेन कुंकडांचेर जावं दुकरांचेर दुयेंस येवन कितल्या जाणांचो कडेन धंदो बंद पडटा. आतां पासून चायनाक दुसरे तरेचे स्वायन फ्लू
येवपाची शक्यताय आसा. आनी असले परिस्थितींत घडये त्या दुकराक मारचे पडटात, त्या कोंब्यांक मारचे पडटात, दवरूंक जायना. कित्याक मनीस देवाची रचना हाचे वळीन वयर उरता. मनीस तरी उरत धंदो परतून सुरू करूं येता, काळजी घेवं येता. घडये जायत तो लोक भियेलो, घडये जायत त्या लोकांची नदर दुसरी आसली. आनी हाका लागून घडये तुजें आसलें तांकां एक आडखळ जाली. घडये थोडे फावटी आमच्या जिवितांत आमचो समज घडये असलोच जाता. धंदो पयलो मुखार येता, तुजें आसलें घडये आडखळ जातात. कांय फावटी आमी आदीं पळयताले कधी करून हे ट्युरिस्टाचे बिझनेस सुरू जाता तेन्ना लोकांक सकाळीं मिसाक वचूंक पासून अडचण जाताली. कित्याक धंद्याच्यो वस्तू हाडूंक वचूंक जाय पडटाले. दुसऱ्या वेळार पासून मिसाची पेट आसल्यार त्या वावरांत कुकुबाद उरतालो. आज घडये हे पिढींत आमी दुसरें कितें शिकल्या आनी अदीक बरी तुजेर विस्वास दवरूंक आमी फुडें सरता. आज हे पिढींत आमचे कितलेच जाणांचे धंदे खाला उडयल्यात, बंद केल्यात. आमच्या हातांत कांय उपाय ना जावन नसले परिस्थितींत घडये आमी आज कितें सत वळखून घेता. फकत तुजेरूच पातीन जियेल्यार आमची कूड आनी ओतमो तूं पोसताय. घडये तातूंतल्यान आमी हें सत नियाळूंक पावल्या की तुका आमच्या जिवितांत आमी जागो दिवंक जाय. धंदो आज येता, फाल्यां पडटा. कांय फावटी तो आमचे चुकीन घडये पडटा, कांय फावटी घडये आमच्या हातांत उपाय आसना. पूण तूं सगळ्या वस्तूंचो धोनी तुजे पातयेन जियेत तर तूं दुसऱ्यो वाटो आमकां उक्त्यो करताय. असलें भावार्थाचें मन हे पिढेन जीं भावां भयणां धंद्यांत हारल्यांत, निराशी जाल्यांत, जीं आपल्या वावरा कडेन कश्टवतात, कुटुंबाचे उदार पसंत करून हुस्के खोटी काडटात, तुजो आशिर्वाद तांचेर घाल. आमकां सगळ्यांक कृपा दी जेजू. बरें तें करूंक, वायट तें सोडून दी. आमी घडये सगळीं दुसऱ्यांक जिवेशी मारूंक त्यो सुरयो घेवन वचनात. पूण जायत थोडे फावटी आमच्या उतरांतल्यान, चिंतनांतल्यान, आमच्या वागणुकेंतल्यान घडये आमी दुसऱ्यांक जिवेशी मारलेले परी जियेता. आमचेर घडये कांय फावटी असले देंवचार बसलेले आसतात. ते काडून उडय. घडये देंवचार व्हडपणाचो, फोटिंगपणाचो, पदवेचो, आपलेपणाचो, गिरास्तायचे आशेचो घडये जाय तो दुसऱ्यांचेर खबरो करपाचो, दुसऱ्यांचेर बोगलाटां घालपाचो, नांव पिड्ड्यार करपाचो, असले वेगवेगळे तरेचे देंवचार आमचेर आसूं येतात. मोगडा जेजू, तुजे किरीत पदवेन असल्या वायटांतली सुटका आमकां दी. आनी आमचें जिवीत देवा बापाक तुका सोबता तशें जिवीत जावच्याक पवित्र आत्म्याचें बोड आमकां दी.
आमी मागता जेजू ह्या पिडेन कश्टावतल्या भावां भयणां खातीर ही पिडा वाडत आसा आनी आमच्या गोंयांत भारतांत ती शिंपडत आसा. जितलीं भावां भयणां ही पिडेंतलीं मेकळीं जातात जांकां लोक पेकोवणी दिता ती पेकोवणी फावो केल्ल्या खातीर दिन वाचतना जीं दुसरीं भावां भयणां ही पिडेंत सांपडटात तांचे पासत आमी मागता जीं भावां भयणां हे पिडे मदें कश्टावतात कितले दीस जाले हॉस्पिटलांत आसात. कांय जाणां कडेन घरांत एकसूरपण भोगतात. एकलो सांपडला म्हणटच आतां दुसऱ्यांचे टेस्ट करपाचे आसतात. फुडें थोड्यांच्या काळजांत भिरांत हुस्के कोती होमकोच सांपडलो म्हणटच आतां फुडें म्हाकाय तें आसप. कांय फावटी कडेन वचते परिस्थितीन आमी ओगी रावप फुडें फोट्यो मारूंक शिकप. मोगडा जेजू तुजी कृपा आदार आमकां दी. ही पिडेंत जे जागृतायेन आमच्या कुयदादान आमी जिवंक जाय ती पावलां मारूंक आमकां आदार दी. हे पिडेंत सांपडलेल्या कुटुंबांक आमच्या भावां भयणांक त्या वेळार तुका सांगात ताका दी. तुजी पेकोवणी फावो कर. आज आमच्या भारतांत आमी दोतोरांचो दीस बरी मनयता, नॅशनल डॉक्टर्स डे. सोयेक घेवन मोगला जेजू सगल्या दोतोरांक नर्सींक आमी तुज्या हातांत घालता. आपलो जीव रिस्कार घेवन कितलींच जाणां पिडेंत सांपडलेल्यांची सेवा चाकरी करतात. हॉस्पिटलांतलो सगळो स्टाफ, ॲम्ब्युलन्साचे ड्रायव्हर, दुसरे पॅरामॅडिकल स्टाफ, हॉटेलाची सफाई सुफाई करपी जावं सेक्युरिटी गार्ड्स, दुसरे ऑफिसांत काम करपी, तूंच सगल्याक राख आनीक सांबाळ. तातूंत मदें कडेन आमचे पुलीस आसात, दुसरे सरकारी वावर करपी जे टेस्ट करूंक वेतात, घेवंक वेतात, जावं थोडे अवेरनेस टीम म्हणून गांव जायतीं अशीं आमची भावां भयणां ह्या पिडेंत ही पिडा पयस दवरचे खातीर वावुरतात. तुमचो दुनिया राख आनीक सांबाळ. सो आमच्यो टिचऱ्यो, आमच्या स्कॉलाची भुरगीं, तांचे हुस्के कोती, तांचोय फुडार, आमच्या तरणाट्यांचो कांय जाणां कडेन निराशी जातात आनी कितलो तेंप पासून अशेंच जियोवचें हाका लागून कडेन बेजार जाता. हो वेळ कुडीन दिलाय तो अदीक बरेपणान सारूंक आमकां उपाय सुचय. ही पिडेक लागून दुसऱ्या वाटांनी जे आमचे भावां भयणां कश्टावतात, जावं एकसुरी आसात, जावं शिंपडलेली वाटसुरी पयस आसात, कांय आमची भावां भयणां परदेसांत वावर करून गेल्लीं, नोकरी वचून शिरकून उरल्यान तांचे कडेन दुडूय नाय परतून घरा येवपाक. असले परिस्थितींत आसलेल्यान तूं राख आनीक सांबाळ. आमच्या सरकारान तांच्या सगळ्यांक दयाळाय दाखोवंक आदार दी. आपल्या गांवघरा परतून येतना बरे टिकेट पासून दुसऱ्या कडेन पयशे मागून काडून येतात. हांगासर येतच परतून टेस्ट करूंक आनीक दडू जाय. असले परिस्थितींनी आमच्या सरकारी वडिलांनी ह्यो जबाबदारी आसलेल्यांनी दयाळाय दाखोवंक आदार दी. गरीब दुर्बळां सगळ्यांक हुस्को दाखयता आसतना मदले
धंदेकार त्यावेळी जायते कश्ट वतात. फुडें आमचो भारताचो सरकार गरिबां खातीर जायते वस्तू फुडें घालता. त्यो कश्यो त्या भावा भयणांक पावतल्यो त्यो आमी नोकळो. पूण मिडल क्लास जी भावां भयणां अदिकूच कश्ट वतात तांचें सगळें कश्ट दाखोवंक आमच्या सरकारी वडिलांच्या मनांत खंयचें. आमी मागता आमचे ज्या भावा भयणांनी आपणाक लसप मागूंक विनंती केल्या हे आमचे फिरगजींतल्या दर एका कुटुंबाक आमी तुज्या हातांत घालता. दुसरी भावां भयणांची पिडेन कश्ट वतात, जावं कॅन्सर जावन अपशगाक सांपडून जाणटे पिरायेन फुडें जायत थोडी स्ट्रेस घेवन आसात, काळजाचें दुयेंस, मंगळाचें शोध. तुजे पवित्र आनी बोलवंत आसल्या उदेशी आशिर्वादा उदेशी आमकां सगळ्यांक पिकूय. तुजे राखणी काल आमकां सांबाळ. तुजे सारकेलें दयाळ मोगाळ काळीज आमकां दी. संस्कारांतल्या परत्यांत साश्टांगी नमान करता. सोडून दिवन आदल्यो रिती सेवादोर नवो दवरता. सैमाचे विशय आमचे Gospodat tutamukar, tirvadon amco bavad, soy morte vishoy dina, priticha papakamcha, zaitivon utaktacha, murgutun kalsan tondan, bonduya vakarnuya, upsolya tace mudlo, mogacha povitratmya, samsarko kalte ponam, mandivya sasna sasna. Amen. प्रार्थना. देवाच्या पाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कुश्टा मरणाचो ग्रास घडोवन दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्र गिटाची भक्ती करून न्या वरवीं तामान आसतना तुजे सोडवणेचो फळ आमकां बगूंक फावो कर. तुजो जियेत आनी ग्रास घट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन.